सांबाळलो चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत। हांव रवीना आज तुमकां मोडे करची रीत दाखयतां। मोडे आमच्या करावळींत एक विशेष खाण जावन आसा। खंयचीय परब वा फेस्त आसल्यार त्या दीस मोडे करची रीत हांगासर आसा। हे एका रितीचें पोरमोळाचें पान हाका कन्नडांत केदगेयले या मुंडकना ओली म्हण सांगतात। मोडे करूंक जाय पडचे वस्तू आमी पळोवया। 1 कोप उडदाची दाळ आनी 2 कोप तांदळाचो रवो वा इडली रवो म्हण अंगडींत मेळटा तो आमी काणगेवचो। इल्लेशें साकर हांगा 2 टीस्पून साकर आनी आमकां रुचीक मीठ काण घेतलां। आतां पयलें हांव दाळ 2 घंटे भिजयला। ती दाळ गंद वाटीची। दाळ वाटतना तुमी अर्दे या 1 कोप भर शीत तुमचे कडेन आसल्यार घालयेत। इडल्यो बरे मोव जातात। वाटिल्ली दाळ एका तोपल्यान घालया आनी ऑलरेडी हांवें भिजून दवरलो तांदळाचो रवो ह्या पिठाक भरशिया। तांदळाचो रवो हांवें 2 उदकांत धुला। इल्लेशें वान धुल्लें उदकी हाका घालया। पीठ मस्त पातळ करनाकात। रवो जाल्ल्यान फुगोवंक इल्लेशें कश्ट जाता मस्त पातळ जाल्यार। हळद दाट आसूं दी। म्हजे कोंकणी चॅनल तुमी सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा। मुखार येवचे व्हिडिओज तुमकां नोटिफिकेशनार दाखयता। आतां हांवें वान धुल्लें उदक भरशिलें। रुचीक मीठ तशेंच 2 कुलेर भर साकर आतां हांव हाका भरशितां। आतां ह्या आयदनांत घालून पीठ बरें करून मिक्स करीचें। मिक्स करचें म्हळ्यार आमी हातांत तें मारचें या बीट करचें या विस्क करचें म्हणटा हांव इंग्लिशांत। तशें केल्ल्यान तातूंत पीठ विग्गी आनी बरें फुगता। एक 2 ते 3 मिनिटां म्हणी पीठ अशें किरयचें। एक थाली दांपोवन 8 वरां फुगोवंक सोडचें। इल्लें बरें करून विग्गी फुगाचें जाल्यार वोत आसचे कडेन हें आयदन दवरा पीठ विग्गी फुगता। तुमचे कडेन मोडे ना जाल्यार म्हजे मुखल्या व्हिडिओंत हांव तुमकां केळबे खोल्यांत कशें मोडे करयेत आनी दुसऱ्या रितीन कशें हें उकडयेत म्हण दाखयतां। आतां 8 वरां जालीं। पीठ फुगलां गी पळोवया। एका कुलेरान तशें पळयतना आमकां कळटा पीठ बरें फुगलां। आतां हें आमी मोडेच्या भितर वतून तोंदरांत उकडचें। पयलें तोंदर तयार करा। उदक घालून स्टीम येवंक दवरा आनी हे मोडेचे कप्स पयलेंच इल्लें उदक घालून जळजळून ह्या तोंदरा भितर दवरून मागीर पीठ वता। पीठ वतून तोंदरा भितर दवरनाकात ते मोडे पाड जातात। सर्तीक पीठ आसल्यार एक एल्युमिनियमाच्या बेकिंग ट्रे वा आयदनाक तेल पुसून तुमी दवरयेत। मोडे करूंक तुमकां इल्लो लांब असो तोंदर जायजे। रुंद आसल्या तोंदरांत मोडे करूंक जायनात। तोंदराचे की चड ताजी हायट आसल्या जाल्ल्यान इल्लें लांबाय आशिल्ले तोंदर हाका यूज करतात। हांगासर हांवें बुट्ट्यो हाडलात ल्हानशे आनी हातूंत हांव आतां एक रोस पिळसो कुडको ओलो करून तातूंत घालां आनी पीठ वतून हातूंय हांव इडल्यो उकडटां। मोडे उकडूंक उण्यार उणें 30 मिनिटां म्हणी जायचे। आतां हांव तोंदर ओपन करून मोडे उकडलात की म्हण पळयतां। एक काडी तोपोवन पळयतां। काडी ड्राय आसल्यार मोडे जालात म्हण अर्थ। जर तर ताका पीठ लागलां जाल्यार आनी एक 10 वा 15 मिनिटां दवरून हे मोडे उकडचे। आतां मोडे उकडून जाले। आतां हांव हें काडून तयार करून दवरलें ते बुट्ट्यो हाजे भितर दवरतां आनी परत पीठ वतून उकडूंक दवरतां। हाजे विशयंत सर्तीक माहिती डिस्क्रिप्शन बॉक्सार आसा। आमकां व्हिडिओ करतना पुरा माहिती दिवंक जायना तशें जाल्ल्यान तुमी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पळया। ताची रेसिपी आनी कितेंय चुकून गेलां जाल्यार थंयसर तुमकां पळोवंक मेळटलें। मोडे तयार जाले आनी घरभर ह्या पानांचो पोरमोळ विस्तारला। हें जावन आसा ह्या मोडेची विशेषता। ही खावंक रुच तशेंच पोरमोळी बरो दिता।
मोडे बुडून खावंक हांवें किल्लत घाल्ल्या मुगाची गशी तयार केला आनी हाचे व्हिडियोय मुखार हांव तुमकां शेअर करता। तशेंच हे मोडे तुमी मासाच्या कडी मासलेच्या कडी वा चटणे सांगाताय भोव बरें जाता। हो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो म्हण हांव चिंता आनी ही रेसिपी तुमी ट्राय करन म्हाका कमेंट्सांत कशी जाली म्हण सांगात। हो व्हिडिओ तुमी पळयल्ल्याक तुमकां सर्वांक देव बरें करूं।